तुम्ही विषय काढलेला आहे गार्बेजाचो स्पेशली आणि आता ओल्ड गोवाचो. सो तुवें कितें सांगलां? पळय काल कितें जालें न्हू, जो हांवें गार्बेजचो जो हांवें पळय हें घाल्लेलो विशय, तो हांवें घाल्लेलो स्टार क्वेश्चन, कळ्ळें न्हू. आनी म्हाजो तो 0 आराचेर घाल्लो. आतां 0 आराचेर कितें जाता, 0 आराचेर घाल्लें म्हणटच तुका न्हू चड उलोवपाक मेळना, कळ्ळें न्हू. म्हाका म्हाजें क्वेश्चन अशें आहलें की सांताक्रुजान आनी चिंबलान न्हू थिंगा जागो ना आनी पंचायतीकूय जागो मेळना, कळ्ळें की हो जागो खंय पयस शिफ्ट करचो म्हणून सांताक्रुजचो आनी चिंबलचो खंय पयस तर शिफ्ट केले न्हू. अशें कालाफुचीच पंचायती ना, आख्या गोंयान खूब पंचायती ना, खूब स्ट्रगल जाता तांकां अशें गांवां मदें थिंगा सर गार्बेज घालतना तिका त्रास जाता आनी चडशे धाकट्या भुरग्यांक त्रास जाता. थिंगा पॉल्युशन जाता, मूस येता, कळ्ळें न्हू. मागीर सुणी मागीर कितें वता, केन्नाय सुणी काडटा आनी हें वता प्लास्टीक वता दुसरे कडेन उडयता, कावडे काडटा उडयता. म्हाका एक इम्पॉर्टंट लोकांक एक मॅसेज दिवंक जाय कितें, जेन्ना ते प्लास्टीक जेन्ना जेवण काडून ते प्लास्टिकान घालून भायर उडयता न्हू, म्हाका एक मॅसेज दिवंक जाली की जेवण तें अशें भायर उडया आनी मागीर प्लास्टीक उदत थंयसरी गार्बेज हितून. जाल्यार कितें जाता तेतून तर जेवण आसलेलें प्लास्टीक तर पॅक करून उडयत न्हू, तेतून न्हू भितर ते गॅस जाता, कळ्ळें न्हू. आनी तो न्हू पॉयजनस गॅस तो इथियम गॅस जाता, कळ्ळें. तें म्हाका सांगूंक जाय आसलें की हें मातशें एवॉयड करचें आनी सॅग्रिगेशन चड इम्पॉर्टंट आमच्या लोकांक अवेरनस करपाक. सॅग्रिगेशन तर करना आनी तर अशेंच काडून दिलें न्हू, तो वेस्ट कांयच करूंक शकना. कोण वेस्ट केल्याक पळता तोय मनीस त्रासान पडटा, तर कित्याकूच उपकारना मागीर. ओल्ड गोवाच्या विशयाचेरूय उलयलो तूं. ओल्ड गोवाचें कितें आसलें न्हू, ओल्ड गोवाचें म्हाका आमचे कमिटीन सांगलेलें तिका कितें कितें प्रॉब्लम आहा पयलीं, कळ्ळें न्हू. तें सगलें पळय आतां डेवलपमेंट करपाचें, ड्रेनेजी करपाचें, तशेंच हेजेर घालपाक आमचें मास्टर प्लॅन करपाक, रिजनल प्लॅनाचेर ते बफर झोन मार्क करपाक. तशेंच दुसऱ्यो चर्ची खूब आहा आमच्याच धर्माचे न्हू, हिंदू धर्माचे आहा तशेंच मुस्लीम धर्माचे आहा, त्यो खुबश्यो अनआयडेंटिफायड आहा कॉमन हेरिटेज सायटीचेर घालपाक. ते म्हाका थिंगासर सांगपाचें आसलें. तशेंच झाडां थिंगा तर आहा न्हू, आमची रॉयल पाम ट्रीज आहा, ते न्हू कितें जालें ती चड व्हड जाले आनी फाटीं 2 मेले. आतां कितें आसता अशें मरोत चड रावंक उपकारना. म्हणजे म्हाजें एक अशें सजेशन आहलें की थिंगा मदें आतां रोवपाचीं झाडां, की व्हडलीं झाडां आहा तेन्ना थिंगा मदें तर हीं झाडां रोयत न्हू, तेन्ना म्हणल्यार ही व्हडली जातलीं आनी मागीर ती ब्युटिफिकेशन आमचें तशेंच उरतलें. तशें खूब आहा. तशेंच आनी घालें म्हाजें की थिंगासर नोजल घालपाक उदकाचेर, केन्नाय कितें जालें उजो पेटलो कितें जाल्यार नोजल आसूंक जाय. आनी ताका कितें आसता अशीं बिलां आसता, कितें आसता न्हू रोल आसता पायपलायनीचे, ते रोल भायल्या गांवांत तशें आसता, तशें आसत न्हू जाल्यार बरें. न्हू हे वस्तू म्हाका खूब सांगपाचें आसलें. ते आतां गडबड जाला आनी मागीर चड उलोवंक मेळोंक ना. आतां लँड ऑलरेडी पंचायतीन घेतलेलें